नाव वैभव मराठे, ऑल गोवा मोटर स्पोर्ट्सचो सेक्रेटरी हांव. आयचो जो इव्हेंट आशिल्लो आय एम द गोवन फास्टेस्ट. सो अशें म्हणजे आय वॉज कम्पिटींग विथ मेनी नॅशनल ड्रायवर्स. कॉम्पिटिशन कशें आसलें? कॉम्पिटिशन एक सुपर, एक ट्रॅक सॉलिड आशिल्लो. स्पेशली म्हाका डर्टार चलोवपाक खूब आवडटा. ओके. सो स्पेशली ऑटोक्रॉस हांव सगळ्याक पार्टिसिपेट जाता. ह्यान पयलीं हांव नॅशनलाक सुद्दां पार्टिसिपेट जाल्लो आसा. इवन पयर सुद्दां कोयंबतूर फास्टस्ट ड्रायव्हर म्हणून आशिल्लो. म्हणून मातशें हेका ड्राय शाफ्ट सुटलो गाडयेचो म्हणून हांव कंप्लीट करून पावलो. आनी आतां तूं आतांच्या न्यू युथांक कितें मेसेज दिवंक सोदताय? आतांच्या युथांक ही इतली मेसेज, ह्या खूब जाण पयले हांवें रस्त्यार फास्ट चलयता, खूब मत करता. एक्चुली ते हो जो रेस म्हणटा ती आसता पळय ती ट्रॅकार करप आसता रस्त्यार. सो ताका लागून हो मोटर स्पोर्ट आमी प्रमोट करूंक सोदता की बाबा सगळ्या युथांक असो सपोर्ट मेळचो आनी तेंचो टॅलंट दाखोवपाक आमकां हांगा चान्स मेळचो. ऑल गोवा मोटर स्पोर्ट असोसिएशनान ऑर्गनायज केल्ल्या DIRT 4 2018 ह्या ऑटोक्रॉस चॅम्पियनशीप स्पेशली कालच्यान 22 डिसेंबर ह्या दिसाच्यान सुरवात जाल्ली. फर्स्ट डे इंडियन नॅशनल ऑटोक्रॉस चॅम्पियनशीप वेस्ट झोन क्वॉलिफिकेशन रावंडान ह्या इव्हेंटाक सुरवात जाल्ली. जातून भितर ऑल ओवर इंडियाच्यान एप्रोक्सिमेटली 70 ड्रायवर्स, जे ड्रायवर्स ऑल ओवर इंडिया दे आर नोन फॉर ऑटोक्रॉस आनी जाणी इंडियनूच न्ही तर इंटरनॅशनली सुद्दां जाणी वेगळे वेगळे ऑटोक्रॉस हातूंनी पार्टिसिपेट जाल्ले आसात, वेगळे वेगळे चॅम्पियनशिप्स जिखिल्ले आसात. अशे सेलिब्रिटी ड्रायवर्स कालच्या INACच्या ह्या वेस्ट झोन क्वॉलिफायींग रावंडान भितर ते पार्टिसिपेट जाल्ले. आज स्पेशली गोंयच्या सगळ्या पार्टिसिपंट्सां खातीर चॅम्पियनशीप इव्हेंट हांगा जाल्लो आनी वी वर एक्सपेक्टींग अरावंड 150 पार्टिसिपंट्स हातूंत भितर. पूण म्हाका सांगपाक खूब खोस भोगता, आयच्या एका इव्हेंटाक आमकां मोर दॅन 200 पार्टिसिपंट्स हांगा पार्टिसिपंट्स मेळ्ळे आनी जातून भितर एक चॅम्पियनशीप जे हें आशिल्लें जातून भितर 5 रावंड आसात. हे 5 रावंडान भितर फास्टेस्ट जो कोण हें जाता तांकां चॅम्पियनशीप आसता आनी 1 लाख रुपयाची चॅम्पियनशीप अमावंट आमी तांकां डिक्लेअर केल्लो आसा प्रायज मनी. आज इतले सगळे पार्टिसिपेशन इतले मोठे हाजेर आमकां पार्टिसिपेशन मेळ्ळें की आयचो इव्हेंट आमकां फाल्यां कंटिन्यू करचो पडटा. आनी ह्या खातीर जे जे ऑथॉरिटीज आसात तांणी आमकां सपोर्ट केल्लो आसा, हेल्प केल्लो आसा, जाका लागून आमी तांच्या काळजांतल्यान उपकारी आसात. सगळे पार्टिसिपंट्स जे जे पार्टिसिपेट जाल्ले आसात आनी तांणी हो इव्हेंट सपोर्ट केल्लो आसा तांकांय आमी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणपाक सोदतात. हो इव्हेंट घडोवपा खातीर जवळपास फाटलो 1 म्हयनो SAGच्या ह्या ग्रावंडाचेर आमचे ऑल गोवा मोटर स्पोर्ट्स असोसिएशनाचे सगळे मेंबर्स, सगळे आमचे वांगडी हे रात दीस हांगा हो स्पेशल ट्रॅक डिझायन करून हो सक्सेसफूल करपा खातीर ते हांगा खपत आसात. स्पेशल डिझायन केल्लो ट्रॅक आनी वी आर व्हेरी हॅपी की सगळ्या पार्टिसिपंटांनी सांगिल्लें आसा की इतलो बरो ट्रॅक आमी खंयच पळयल्लो ना. आनी ताजे खातीर हांव कॉंग्रेच्युलेट करपाक सोदतां सगळे ऑल गोवा मोटर स्पोर्ट्स असोसिएशनाचे सगळे मेंबर्सांक. आनी जे जे लोक काल आनी आज हांगा प्रेजेंट आशिल्ले तांकां कॉंग्रेच्युलेशन्स. यू हॅव विटनेस्ड अ रियली वंडरफूल इव्हेंट. जे लोक येवपाक पावना, बेटर लक नेक्स्ट टायम. डू नॉट मिस सच एन इव्हेंट. कारण स्पेशली आयचे यूथ जे एन्थुजियास्टीक यूथ आसात, जांकां उमेद आसा, जांकां आपली स्किल्स दाखोवपाची आसा, प्लीज प्लीज रस्त्याचेर तुमचे स्किल्स दाखोव नाकात. रस्त्याचेर तुमी नाका आशिल्ले स्टंट्स करूं नाकात, जाका लागून तुमचोय जीव तुमी धोक्यान घालता, लोकांचोय जीव तुमी धोक्यान घालता. धीस इज द प्लेस, धीस इज द ऑपॉर्च्युनिटी टू शो युअर स्कील. हांगा येयात, ह्या हातून पार्टिसिपेट जायात, नॅशनल लेवला वयल्या टॅलंटा बरोबर कॉम्पीट करात आनी शो युअर मेटल. आनी स्पेशली ऑल गोवा मोटर स्पोर्ट असोसिएशन इज द ओनली असोसिएशन हू इज ऑर्गनायझींग सच कायंड्स ऑफ इव्हेंट्स इन गोवा. सो वी नीड युअर सपोर्ट. सगळे आमचे मेंबर्स जे खास करून, आनी एक गोष्ट आमी काल पळयल्ली, आज पळयल्ली आसा की गोंयचे आमचे जे ड्रायव्हर्स आसात हे रिमार्केबली हांगा परफॉर्मन्स दिवपाक लागिल्ले आसात. आज पर्यंत अशें जातालें की भायले ड्रायव्हर्सूच पळोवपाक आमकां स्पेशली आमी येताले, सेलिब्रिटी ड्रायव्हर्स. पूण दीस टायम गोंयचे कितलेशेच आमचे ड्रायव्हर्स दे आर परफॉर्म्ड रियली गूड. तांणी फर्स्ट सेकंड प्लेसीस हांगा तांणी अचीव केल्ल्यो आसात. म्हाका तातूंत भितर स्पेशली मेन्शन करचें दिसता वैभव मराठे, जो आमचो स्टार ड्रायव्हर, जो नॅशनल लेवलाचेर ताणें
आपलो मार्क थंय तयार केल्लो आसा. नॅशनल चॅम्पियनशिप्स आज पर्यंत ताणें कितल्योशेच जिखिल्लो आसा. ही हॅज ऑल्सो पार्टिसिपेटेड दीस टायम इन द चॅम्पियनशीप. आय विश हिम अ व्हेरी गूड लक. आनी आज ताणें फास्टेस्ट ड्रायव्हर म्हणून सुद्दां ताणें हांगा टायमींग दिल्लें आसा. आनिकूय गोंयकार भुरगे तरणाटे हांणी ह्या स्पोर्टान फुडें येवचें आनी आपली स्किल्स हांगा दाखोवची. Goa has a very bright future and All Goa Motorsport Association is very keen to help and promote such youth. Thank you very much. या आमच्या इव्हेंटाक तुम्ही जाणी सपोर्ट केल्लो आसा. थँक यू व्हेरी मच. काळजांतल्यान आमच्या सगळ्यांच्या कडल्यान तुमच्या सगळ्यांचे बरे रितीन त्या असोसिएशनान ह्यो रेसी घडोवन हाडिल्ल्यो आसा. नॅशनल लेवल इव्हेंटूय आसा तसोच लोकल लेवल इव्हेंट आसा आनी इतले सोबीत ताचे ऑर्गनायजेशन बाब सरमद रायतुरकर गोवा मोटर स्पोर्ट्स असोसिएशनाचो प्रेसिडेंट तसोच वैभव मराठे आनी तांचे तमाम सगळे वॉलंटियर्स आनी मॅच कारभारी आनी हो एकदम शॉर्ट नोटिसाचेर घडोवन हाडिल्लो आसा. हांवें स्वता 10-12 रेसी आयज आतां सांजच्यो हांगा पळयल्ल्यो आसात आनी ताचे वयल्यान ताचो स्टँडर्ड तुमकां समजून येता. इतल्या बेस बऱ्या रितीन शॉर्ट नोटिसाचेर हो इव्हेंट बऱ्या रितीन घडोवन हाडलो म्हणून स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ गोवा मोटर स्पोर्ट्स असोसिएशनाची तोखणाय करता आनी तरणाट्यांक उलो मारता की ह्या नवीन स्पोर्टा कडेन तांणी अट्रॅक्ट जावचें. फुटबॉल, खो खो, कबड्डी, व्हॉलीबॉल हे खेळ आसातच पूण आयज तरणाट्यां खातीर हो एक थ्रिलींग आनी एक्सायटींग असो इव्हेंट जावन आसा. मोटोक्रॉस म्हणटा तो मोटर रेसींग, 2 व्हिलर जावं 4 व्हिलर आनी तातूंत आमचे तरणाटे जर फुडें आयले. सद्या चेन्नय, बँगलोरचे तरणाटे ह्या गेमी भितर स्पोर्टा भितर डॉमिनेट करता पूण गोंयकारय हळू शायन जावपाक लागिल्ले आसा. आयज खुबश्या गोंयकार चले आनी चलयांनी ट्रॉफी हांगा जिखिल्ले आसात. ही खूब समाधानाची आनी आनंदाची गजाल जावन आसा. Hi, this is Mazdar Vacha from Hyderabad. Very happy to be here in Goa for the Goa Autocross and even happier with the bonus over here, fastest driver of the day and the first place in the category for my car, which is the Maruti Suzuki S-Team. It's been a wonderful experience coming over and racing at this track, and very different type of track, very challenging. So it's been a very good experience. How are the competition like? Competition has been very tough. All the top teams from all over India are here participating, and it's very satisfying to come out on top above teams as a privateer. This is Smita Gondkar and I'm an actress by profession.
I've done a few films in Marathi and also Big Boss in Marathi recently. And apart from acting, what I like doing is racing and motorsports. I've been a biker most of my life, and recently last year I started racing cars. I'm here in Goa right now for this rally, and I had a great time. I had a couple of cars. I did not perform as good as I've been performing in my last in the last season, but the most important thing is I enjoyed myself. I enjoy myself on the track. Of course, in all this sun and this dirt, I know girls don't like it really, and especially actresses, no, they don't like it at all. But like I said, I'm a little different, and I'm sure most of you guys who know me from Big Boss know me that I'm very different. So I love myself on the track, and I had a great time. Basically, I had a lovely time, and so that was it, guys. All the ladies out there who want to try racing, I would like to tell you all that go ahead and explore driving and racing. And this is the best place for all the women, and I think all the girls, this is a good opportunity. I was expecting a lot of girls and a lot of girls to be here to explore the track because it's really fun. It's very safe. Let me tell you guys, it is very, very safe. The way the track is designed, it's so safe for you girls. So girls, please come out and explore yourself. It's beautiful, and I'm sure you guys will have a good time. What's your name? Hi, I'm Ashika and I'm from Bangalore. Hi, I'm Ashita and I'm from Bangalore. Yeah. So we're here for Goa's Dirt 4 race, the Autocross Championship. Yesterday was the INAC Championship, in which I qualified in the first place for ladies class. And I've secured second runner-up in ladies class. So how was the competition like yesterday when you all were driving? I had a lot of issues with the car because I'm driving Polo for the first time, but I've learned a lot from the stages. Okay, what about you? I think it was a pretty interesting route compared to other states or other cities in India. I found more number of women participants, so that was really good. That was exciting for both of us to drive too. Otherwise, got to do a little better with the car. But I would always say to leave your fear behind and step forward, and especially, most importantly, the message to the men who are teaching women to drive is teach them to be confident. That's going to help them a lot than actually teaching them how to drive. It's better to teach them how to drive confidently. That's the most important right now. Hi, I'm Ashrufi Gaikwad from Ponda. I had been participating in the Autocross Championship today. Though I missed the third place by a few seconds, it was quite a thrilling experience. I would love to tell all my lady companions or all the other ladies to take up this sport as a passion